बायक तुम्ही पळसकट्यार येयले कितें जालो इशू तेंचो आतां? म्हणजे तो पार्सेकर फूड्स म्हणून एक हांगासर एक हें आसा प्लांट आसा आनी त्या प्लांटाचो तेणी म्हणजे पंचायतीन ताका 2021 एक फूड प्रोसेसिंग युनीट म्हणून एक ट्रेड लायसन दिला आनी ते ट्रेड लायसनाच्या आदाराचेर तो आनी हांगासर एक रेंडरींग प्लांट सुरवात केला अशी आमकां लोकांची कंप्लेन आसा आनी आमी स्वता हांगासर सॅटिस्फॅक्शन करपाक मुद्दम येयल्ले. तो रेंडरींग प्लांट आसा तो लिगल आसा काय इलिगल आसा तेका पळोवपाक आनी तातूंत 1 क्वेश्चन दिल्या उपरांत आनी आयज 31 मार्चाक तेजें हें रिन्यूवल आहा तो सोंपता. सो तेणी 30 मार्चाक आमकां एक एप्लिकेशन दिल्लें की आपलो रिन्यू करचो म्हणून आनी ऑलरेडी ह्या प्लांटाचेर हांगा लोकल जे आसा तांच्यांनी कंप्लेन दिल्ली आसा की हांगासर एक प्लांट जो आसा तेजे इलिगल कन्स्ट्रक्शन आसा आनी तो इलिगली चलयता म्हणून. सो आमी ताका नोटीस दिली 7 दिसां पयलीं आनी आयजच्या दिसा आमी नोटिसा प्रमाणे आयज आमी येयल्ले आनी नोटिसा प्रमाणे आमी 7 पंच, सरपंच, डेप्युटी सरपंच आनी बाकीचे पंचायत स्टाफ BDOचो इंजिनियर आनी जे कंप्लेनर दोग जाणा तांकां घेवन आमी येयल्ले. जेन्ना आमी कंप्लेनर घेवन गेटी घेता इवन आमी कशें सदांच करता आसतना आमी पुलीस प्रोटेक्शन घेताच ताका कसलें सॅटिस्फॅक्शन इशू आहा जाल्यार प्रोटेक्शन तशें पुलिसूय हांगा येयल्ले आनी जेन्ना आमी गेटीर पावले तेन्ना जो ओनर आसा पार्सेकर तेणी आमकां भितर वचपाक दिवना. तेजें म्हणणें आहा की जे कंप्लेनर आसा तांकां तुमी घेयनासतना भितर या म्हणून जे लोकल आहा तांकां घेयनासतना भितर या पूण पंचायत एक्टा प्रमाणे पंचायत आयज मेरेन आमी प्रोसिजरान म्हाजो म्हणजे 10 वर्सां जालीं हांव पंचायतीन आसा आनी आयज मेरेन जे पंचायतीन इलिगल कन्स्ट्रक्शन म्हणून येता तेन्ना आमी पंचायतीन जे इलिगल कन्स्ट्रक्शन एप्लिकेशन दिता तांकां घेवनूच तांकां दाखोवचें पडटा की बाबा हें आपूण हें इलिगल कन्स्ट्रक्शन आहा तांकां विटनेस म्हणून घेवन आमी तें प्रोसिजर करता आनी त्या प्रोसिजर प्रमाणे आमी मुखार वता आसतना जो ओनर आहा तो आमकां भितर एलाव करिना. पंचायती कितें परमिशन दिता? परमिशन ताका फूड प्रोसेसिंग युनीट 2021 म्हणजे आमच्या फाटली जी बॉडी आहा तेंच्यान ताका परमिशन दिलें. परमिशन दिता आसतना कितें सगळ्यांक म्हणजे पंचायती जेन्ना आसता तेन्ना एनिमल्स सगळें डिसिजन घेता आनी जे फूड प्रोसेसिंग युनीट म्हणून ग्रीन प्रोजेक्ट त्या आदाराचेर तेंच्या गांवच्या लोकलिटीक एम्प्लॉयमेंट मेळटलें तशेंच हांगा कितें बरें जातलें ह्या थिंकिंगान मे बी तेंच्यांनी दिलां आसतलें पूण तेजो रिफ्यूज करता हो जो ओनर आसा तेणी फूड प्रोसेसिंग युनिटाक कोणाचोच ऑब्जेक्शन नासलो पूण जेन्ना तो रेंडरींग प्लांट घालो जो भायलो 16 टन म्हणजे इवन पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान ताका 16 टन ट्रीट करपाक परमिशन दिलां पूण आमी ताका रेंडरींग प्लांटा पंचायतीन ताका ट्रेड लायसन दिलें ना तरी पूण पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान ताका 16 टन ट्रीट करपाक परमिशन दिलां. त्या परमिशनाचेर तो हांगासर इलिगल रेंडरींग प्लांट चलयता आनी जे रेंडरींग करता जे भायले जो वेस्ट हाडून तो रेंडरींग करता त्या रेंडरींग करता आसतना जो स्मेल जो लोकलांक म्हणजे स्पेसान घाला तितून हे लोकल जे तांकां भरपूर त्रास जाता ताका लागून लोकांचे ऑब्जेक्शन तशें लोकां वांगडा आमी सगळे 7 जाण पंच, सरपंच, डेप्युटी सरपंच सगळे आमी तेंच्या वांगडा आसा कारण लोकांक जर त्रास जाता आनी तो समज आमी पंचायतीन ताका परमिशन दिवन आनी तो इलिगल जालो जाल्यार ताजो तो इलिगल म्हणून आमकां सिद्ध करपा खातीर कितें डिमांड आसा? लोकांचो डिमांड आसा की पयलीं स्टार्टींग लोकांचो डिमांड आसता आनी लोकांनी सदांच ताका सपोर्ट केल्लो जे ओनर आसा ताका तूं फूड प्रोसेसिंग युनीट बंद कर चालू दवर आनी तो रेंडरींग जे करता तूं भायले हाडून तें बंद कर जेणे करून आमच्या लोकांक जो वासा त्रास जाता तो बंद जावपा खातीर. पूण हें सांगून इवन ताका आमी स्वता सांगलें बाकी सगळ्यांनी लोकलांक सांगलें सगळ्यांनी ताका सांगता 2 वर्सां जालीं चालूच आसा आनी आपूण बंद करता बी म्हणटा तो पूण फाटोफाट चालू दवरता आनी तो रेंडरींग प्लांट टोटली बंद जावपाचो. आयज लोकांचो म्हणजे लोकांचे पासय स्पीड आसा लोक आयज रस्ते 11 दीस जाले ते धरण रस्तो उरला बाकी सगळ्यांनी ताका पंचायतीचो सपोर्ट आसा आमदाराचो सपोर्ट आसा सगळ्यांनी तांकां सपोर्ट केला. जो रेंडरींग प्लांटा सपोर्ट आतां फूड प्रोसेसिंग युनीट कित्याक जर तो कोणाचेच आयकना जाल्यार आमकां हो प्लांट हांगा कसलोच एक्टिव्ह हें नाका म्हणून. तुमी लोकल पंच आनी आयज तुमी लोकां वांगडा हांगा 11 दीस जाले बसता आनी आयज इन्स्पेक्शन करपाक दिवना तुमी कितें सांगपाक सोदता? आमी इतलें कित्याक तेणी आतां आमी इन्स्पेक्शन करपाक गेलेले तेणी आमकां एलाव करूं ना. 2 कोण कंप्लेंटर आसा तांकां तो भितर एलाव करिना. हे कितें तरी हेतून दिसता न्ही आमकां फॉल्ट मग तो कायद्यान आसा न्ही जाल्यार आमकां भितर घेवपाक जाय तेणी. कंप्लेनीन कोण ज्यो पंचायतीन दिता न्ही ताका घेवपाकूच जाय न्ही तेणी कित्याक करिना तो आं हे म्हाका आमकां हे गांवाक न्ही कळपाक जाय तेचें. मॅडम तुमी हांगा लोकल आनी तुमकां कितें त्रास जाता हांगा? त्रास म्हटल्यार आमी सांगीत आसा तो स्मेल कितें करता न्ही सामकें आमकां जेवपाक जायना इतले उलटी सुद्दां जाता. राती पूण तेचो प्लांट चालू आशिल्लो राती पसून चालू यस राती सुद्दां आशिल्लो तेचो. आनी खंयच्यान हाडटा आतां सद्या रस्तो बंद आसा? आतां सुद्दां एक आवाज येता पळय म्हणजे ते एक्चुली ती 31 तारखेक सोंपलां तरी पूण कितें तरी युनीट भितर आमी वचना पूण हांगा सगळ्यांक तुमकां पत्रकारांक सुद्दां आवाज येता बारीक पळय की चालू आहा म्हणजे प्लांट चालू आसा सुद्दां. वर्षा जोरे पंच मेंबर वर्षा जोरे मोले पंचायतीची पंच मेंबर.